वीरेश जेन्ना हे जे 10 पॉयंटाक म्हणटा थोडे तांच्यांनी हांगासर मानला की जे आमदार आसा तेंच्यांनी एसेंब्लीन त्यो गजाली काडच्यो, सो ताजेर तुजो कसो कितें भर आसतलो? पळय आतांच मोदीच्यान जशें सांगलें की जे 10 पॉयंट चार्टर आसा ताका पूर्णपणां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष सपोर्ट करता आनी हे मुद्दे जे आसा हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे थ्रू प्रत्येक वेळा आमी मांडलेले आसा आनी जो एसेंब्लीन काडचो म्हणटा तो मुद्दो जो आसा तो आमी ऑलरेडी काडलेलो आसा, जावं ते पर्सनल कन्वर्जन बील आसूं, जावं ते द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील आसूं, जावं ते वॉटर प्रिजर्वेशन एंड कन्जर्वेशन बील आसूं, हे सगळी जी कायदे आसा हे ऑलरेडी रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हटल्यार आमी आमच्या थ्रू ह्या विधानसभेन आमी मांडलेले. पण हांव जशें आयज सरान सांगलें, आमचो एक रेप्युटेड जस्टीस सर जो रिटायर्ड जाल्लो आसा तेंच्यांनी आयज जें मांडलेलें आसा, आयज म्हाका दिसता गोंयच्या प्रत्येक जनतेक हें मान्य जाल्लें आसा की अशें जावपाची गरज आसा. समज हें जायना जाल्यार फुडले पिळगेक कांय उरपाचें ना. सो हो जो डिमांड आसा हो प्रत्येक वेळा आमी घातलेलो आसा, आतांय आमी घालता, आतांय म्हणटा की हें जावपाक जाय. आयज आतां तरी थोडे जाण आमदार हांगा आसले, विरोधी पक्षाचे आमदार आसले, तेंच्या तरी तकलेन वचोनी हें घुसोनी आनी हें फुडें म्हाका दिसता तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. हांव परत फुडल्या जेन्ना एसेंब्ली सेशन जातली तेन्नाय परत जाय जाल्यार घालुया, एकटेपणान घालुया. आमकां असले कायदे जाय जे कायदे गोंयचो जागे जे आसा ते प्रोटेक्ट करता. जशें आतां उत्तराखंडाचे उल्लेख केलो, कोण खंय सांगतालो की उत्तराखंडा सारको जो कायदो आसा तो गोंयान कित्याक हाडना, आनी सेम तरेचे कायदे गोंयान आसपाची गरज आसा. लँड प्रोटेक्शन बील हें नीड ऑफ द आवर आसा आनी जस्टीस रिबलो बाबान हेंच सांगलें की असले कायदे आनी गोंय प्रोटेक्ट करतले जाल्यार बरे तरेचे कायदे पॉलिसीज जे आसा त्यो आमकां जाय. आनी हे 10 पॉयंटर्स जे आसा ते आमी मान्य करता की आमकां असले गजाली जाय तेन्नाच गोंय साल्वार जातलें. थँक्यू. विरेश, आतां जालें हें जालें सगळें जालें, हेजो आतां फुडें निकाल कितें? पळय कशें आसा, कितले जावन पासून आमी आतां गेले 2017तल्यान हो प्रयास करता लोकांक अवेरनस करपाक. आयज कितलेशे प्रमाणांत गोंयकार हांगा येयल्ले आनी गोंयकारांनी आयकल्लें आसा की खूब जाण म्हणटाले की हें कितें कॉन्स्टिट्युशनल आसा ना अशें तशें उलयताले. बट आयज जस्टीस रिबलो बाबानूच सांगलें की हे जे व्हडले जे चार्टर्स केल्ले तेच पॉयंट आमी घालताले. आतां तितून 17(2) आसूं जावं 39A आसूं, आतां तुमी पळयला आमी विरोध हो प्रत्येक वेळा केला की 17(2) हें स्क्रॅप जावपाक जाय, 39A स्क्रॅप जावपाक जाय. आयजूच हांवें आमच्या मतदारसंघात जे 39A अंडर जे नोटिफायड केल्ले आसा ते सगळे ऑब्जेक्शन करून हांवें मुखेलमंत्र्याक दिल्लें आसा आनी हें ऑब्जेक्ट केल्लें आसा की हें जावपाक जायना. हें जालें जाल्यार आमचे दोंगर शेतां भाटां हें सगळें सोंपतलें आनी तुमी पार्सल बाय पार्सल आमचो गोंय जें आसा तें भायल्यान विकतले. सो हेका लागून आमी परत परत सांगता की असले कायदे हे खूब गरजेचे आसा आनी जे कायदे नाका ते भायर मारपाक जाय. तेंच आयज आमकां आयकूंक येयलें आनी आमकां खूब बरें दिसलें. कितें म्हणटाले पळय पोगो, तुमी पोगोचे हें म्हणटाले, तर हिंगाय हें तेणी इनडायरेक्टली हें रेफरन्स केलेलो आहा, सिमिलर टू पोगो. मागीर तेन्ना तें अनकॉन्स्टिट्युशनल जालें, आतां कितें जालें? पळय तेंच सांगता, हें विधानसभेन जेन्ना मुखेलमंत्रीच उलयलो, जेन्ना आमी डिफायन्ड पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन म्हटलो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एक्सेप्ट केलें की ऑलरेडी डेफिनेशन आसा, हें डेफिनेशन आमकां जाय जाय थंय घालपाक मेळटा आनी तेजो जो यूज आसा म्हटल्यार खंय खंय आमकां स्किम्स जावं आनी कितें आसा रिजर्वेशन वॉट एवर आसा हें तितून घालपाक शकता. पण ते घालपाक सोदना. पण हो सरकार जो आसा हो सरकार नालायक जाल्लो आसा. ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना गोंयकारांचें हित राखपाचें. आतां हो जो मुवमेंट आसा हो पॉलिटिकल मुवमेंट आसा, हो मुवमेंट फुडें वचचो आनी हेजो भाग म्हणून गोंयकारांचे तकलेन येवचें विचार येवचे की गोंय आमी कशें साल्वार करतले. आयज आमकां गोंय पयलो आमचो प्राधान आसा तो म्हणजे गोंय साल्वार करपाक. आमचे पॉलिटिक्स येतले वयतले. आतां तेंच्यांनी जशें सांगलां डिफरंट पॉलिटिकल पार्टी येतल्यो, पण गोंय समज गेलें ना ती गोंय परत आमच्या हातीन येवपाना, गोंयकार आमच्या हातीन येवपाना. सो आमची आयडेंटिटी राखपाचो हो पयलो प्राधान आसा आनी हो प्राधान घेवन आमी फुडें वचतले. पूण अल्टिमेटली मुद्दो आहा कितें, एसेंब्लीन समज रिप्रेझेंटेशन ना, हें कितलेंय उलयलें जाल्यार कांय फायदो ना न्हू. तर तो म्हणटा कितें अपॉलिटिकल, जे म्हणटा पळय पॉलिटिक्सान आहा पळय तांकां तेजे हितून स्वात ना. तर अल्टिमेटली कितें फायदो जातलो? एट द एंड ऑफ द डे इट इज बॅक टू स्क्वेअर वन जातलें न्हू. पळय कशें आसा, लोकांनी विचार करपाक जाय. जे कोणाचे बरे विचार आसा, कोणाचे धोरणां सारकीं आसा, आतां जो पॉलिसीज सारक्यो आसा, विजन डॉक्युमेंट सारकें आसा, हें पळोवन मतां मारपाक जाय. लोक कितें करता, पयशे मेळले म्हणटकूच ते पयशांचे नातान लागता आनी मतां मारता आनी मागीर गोंय सगळें विसरता. आयज इतले लोक येयल्या, हेच लोक समज भायर सरले आनी असो बोवाळ घातलो, काल जसो आमी करमळे गांवच्या लोकांक घेवन हांगा TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर बोवाळ घातलो आनी TCP मिनिस्टराक जावं मुखेलमंत्र्याक भायर सरचें पडलें, तांकां उलोवचें पडलें आनी हें जें आसा ताका स्टॉप ऑर्डर काडची पडली. सो असो समज बोवाळ घातलो जाल्यार खरेंच म्हाका दिसता क्रांती घडटली आनी क्रांतीच्या नेटान गोंयकार फुडें सरतले आनी गोंयकार एक विचारांची क्रांती आनी एक खरेंच गोंय वाचोवपाची क्रांती ही निर्माण जातली.